जो पळय लढो चालू आसा जे असोडा पंचायत हेणी गांवच्या लोकांनी आपलो पोट तिडकीन एक लढो घेतला कितें कोळसा प्रोजेक्ट जो शेळवणच्या गांवांक येवपाचो आसा आनी थंय जोरान तेंची काम जोरान ते खंयची तरी कंपनी एक मोठ्या तयारीन आपले मुखार सरल्यात कसले ते परमिशन आनी लोकांक विस्वासांत न घेता हो प्रोजेक्ट ते हाडपाक पळयतात। हांवें आयकलां की वास्कोकारांनी विरोध केला कोळशा खातीर आनी तेंचो विरोधाचो लढो चालू आहा। हो विरोधाचो लढो थंय बंद करून आमचेर लादपाचो आसा काय कितें जाल्यार आमी हो खोपून घेवचे ना। हो फक्त शेळवणकारां खातीर आनी वर्रेकारां खातीर ना, हो कुडचडेंच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर आसा। कुडचडेंच्या मतदारसंघाच्या ह्या 7 किलोमिटरच्या हेची रेंज आसा आनी आमकां डेव्हलपमेंट नाका अशें ना, डेव्हलपमेंट जाय पूण अशे हानिकारक प्रोजेक्ट ते कोळशा खातीर कोणा तरी एक व्हडले हेजे खातीर ते आमकां आमचे लादनाकात। हांवूय BJPचो कार्यकर्ता, हांवूय BJP खातीर काम केलां, हांवें BJP खातीर आमकां हें आसा पूण BJPच्या सरकाराक हांव विनंती करतां कितें अशे प्रोजेक्ट आमचेर हाडून लादनाकात। आमी सुखान जगतात, आमी सुखान जगपाक जाय, सुखान मरपाक जाय। धुल्ल खावन आनी कोळसो खावन मरपाची तयारी आमची ना जाल्यार हे कुडचडें पेट्टलें हेजी तेणी काळजी घेवची की ते पेटोवची न्हू। ताका जे आमी भाव एक बरोबर सगळे चलता उठता बरोबर आसा तांकां एक सारकें रावपाक ह्या कुडचडेच्या थंड अशा वातावरणात एक सुंदर सुंदरमय आनी शांतमय एक रावपाक जाय। ही शांतमय बिगडपाक दिवची न्हू आनी हो कोळशाचो जो विशय आसा तो हांगाच तेणी बंद करचो असो हांव BJPच्या सरकाराक आनी CMा कडेन मागणी करतां। बरें, आतां एक जर हो प्रोजेक्ट जर आयलो जाल्यार एक कोळसो म्हणल्यार एक हेवी पॉल्युशन म्हणटा आमी, ल्हान ल्हान जे भुरगे आसा तांचे कितें इफेक्ट जातलो? पळय, हे कोळशाचे जे इफेक्ट आसा जे हांव वास्कोचे म्हाजे रिलेटीव आसात, म्हाजे सयरे नाती आसात ते सांगता कमीच कमी 7 किलोमिटर हेजी रेंज आसा। हो जेवणाक पसरता, जेवता ते अन्नाक पसरता, स्वासोस्वास घेता तेतूंक घेता लंग्सांक वता जाल्यार हो भुरग्यां खातीर कितलो म्हारग आसतलो। शिक्षण क्षेत्राक ह्या भुरग्यांक आमची स्कुलां जी लागींच आसा कुडचडेच्या वाठारांत तांकां शिक्षण घेवपाचें काय कोळशाचो हो सहन ह्यो रेस्पिरेशनांतल्यान ह्या स्वासोस्वासान भितर वचपाचो आनी आपले आरोग्य पेड्यार करून घेवपाचें। पयसो जाय, जगपाक जाय, पयसो जाय पडटा पूण कितें खावन बरें अन्न खावपाक मेळपाक जाय, बरें जगपाक जाय। पयसो कोण खंय घेवन वतले आमी? आमचें जीवन बरें उरतलें जाल्यार हे आमकां पोल्युशन जावपी प्रोजेक्ट आमकां नाका। कुडचडे हो वाठार जो आसा हाका कसलो शाप लागला हांव नकळो। जे जे कोणाक नाका जगार ते कुडचड्याक प्रामुख्यान हांगा येता। आमी पळयलो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आमकां सांगलो की पयलीं तुमी फक्त कुडचडेची गार्बेज हँडल करतले, आज अख्खी सावथ गोवाची गार्बेज हांगा येता। तो हाचो त्रास आसा। मायनींग पोल्युशनान तर आमचे लोक पयलीं त्रस्त जाल्ले, लोकांची आरोग्याचेर मोठ्यो मोठ्यो समस्या निर्माण जाल्ल्यो आसा। आज तांकां वाली कोण ना आनी हें आसतना आतां आनी एक मुद्दो जो होडर आनी शेळवण गांवांक येता तो म्हणल्यार मल्टीपर्ट जेटी आनी हांगच्या समस्त लोकांक एक भिरांकूळ भंय आसा की ही जेटी जी आसा हाका मल्टीबर्थ तरी नांव म्हणलें हे फक्त कोळसो आनी कोळशाक लागून ही जेटी जाता अशें सगल्यांक भंय आसा। हांगा सर्वे जालो, सर्वे जाता आसतना ज्या सर्वे रिपोर्ट दिल्लो आसा हो टोटल एरोनियस आनी फेक आसा। कोणें रिपोर्ट जो हो केला ताका जनतेच्या मुखार येवन ताणें लोकांक जाप दिवची पडटली। कारण हांगा जवळ जवळ 15,000 माड आसा, हांगा मँग्रोव्स आसा, हांगा ट्रेडिशनल फिशींग चलता, हांगा एग्रीकल्चर आसा आनी हे कांयच तातूंत त्या सर्वे रिपोर्टाक दिश्टी पडना। म्हणल्यार हो रिपोर्ट कुड्डो आनी भेड्डो जावन कोणें केल्लो आसा ताचो आमी खर निशेध करतात। जी वस्तुस्थिती आसा आनी जे रिपोर्टाक म्हणलां हातूंत खूब हेवेदावे आसात। ताका लागून आमी पयलीं ज्या मनशान हो सर्वे रिपोर्ट केला आनी ज्या डिपार्टमेंटान हो मानून घेतला हाजो आमी पयलीं निशेध करतात आनी हो सर्वे लोकांच्या सामकार पंचायतीक कळोवन आनी सगळ्यांच्या लोकांच्या मुखार हो सर्वे जावचो अशी मागणी करतात। गांववाल्यांनी हो कंप्लीट सर्वे केल्लो आसा, ताची CD आमचे कडेन आसा, ती आमी तुमच्या मुखार दवरतात आनी तुमचो रिपोर्ट कसो बेजलेस आसा, हो कसो एरोनिसान चुकीचो कसो आसा तें आमी तुमकां सांगूंक सोदतात। दुसरें म्हणल्यार ही जर जेटी जायत हांगा आज वास्कोकार कशे झगडटात, वास्कोकार कशे रडटात ही वस्तुस्थिती सगळे लोकांनी पळयल्ली आसा। ही साजाकी बाद स्थिती
ही कुडचडे गांव जावची आसा. हांगा आमी फक्त वोटरेचो आनी शेळवणचो विचार करना, कित्याक हो कोळसो फक्त वॉडरकारां सोदून आनी शेळवणकारां सोदून घुसपना. अख्खो 10 किलोमीटर जो वाठार आसा त्या वाठाराक हो कोळसो प्रदूशण करतलो, लोकांची लंग्स पेड्ड्यार करतलो, भुरग्यांचें आरोग्य पेड्ड्यार करतलो आनी मुखार भयंकर मोठे त्रास ह्या कोल प्रोजेक्टांतल्यान जावपाचे आसात. ताची शिटकावणी आजच आमी स्वता घेवया आनी आज जे आंदोलन छेडलां, ह्या शेळवणकार भावांनी, आमच्या वॉडरकार भावांनी आंदोलन छेडलां, ताका प्रत्येक कुडचडे केपेचो नागरिकान हाका पूर्ण पाठिंबो दिवचो आनी 23 तारखेक पाट्यार गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या मुखार जे पिसफूल आंदोलन जावपाचें आसा 11 वरांचेर, ताका प्रत्येकान कितलेंय काम असल्यार सुद्दां वेळ काडून ह्या आंदोलनाक तुमचो सहभाग दाखोवपाची सामकी गरज आसा. नाजाल्यार हो जर कोल प्रोजेक्ट जालो जाल्यार हे फक्त शेळवण आनी वॉर्डर पुरते मर्यादीत उरचें ना. अख्खो कुडचडेचो गांव, कुडचडेचो निसर्ग, कुडचडेचें उदकां सगळे प्रदूशीत जातले आनी मुख्य प्रामुख्यान सगळ्यांचे जे आरोग्य जे आसा तें पेड्ड्यार जातलें. ऑलरेडी लोकांनी कोविडाच्या वेळार सगळे आरोग्य लोकांचे हारिल्लें आसा. तातूंत भितर हो प्रोजेक्ट हांव लोकां कडेन हात जोडून मागतां की रिजनल हे लिमीट दवरनासतना सगळे कुडचडे, केपें, सांगेच्या लोकांनी एकठांय येवपाक उलो मारता आनी 23 तारखेक पाट्यार 11 वरांचेर ह्या फेब्रुवारी म्हयन्याक 23 तारखेक 11 वरांचेर पाट्यार गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा मुखार सगळ्यांनी जमचें आनी आमचो आवाज, आमचो एकचार आनी आमचो खर निशेध ह्या प्रोजेक्टा विरुद्ध आमी सरकारा मुखार मांडया. सगळ्यांक देव बरें करूं. नमस्कार, हांव मनोज नायक, एक्स सरपंच ऑफ विलेज पंचायत असोल्डा. तशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा की कळवणच्या वाठारान आनी ऑर्डरच्या वाठारान लोडिंग आनी अनलोडिंग जेटी फॉर कार्गो हँडलिंग येता म्हणून. आनी तशें हांवें म्हटलें की लोडिंग आनी अनलोडिंग जेटी कित्याक येता हें सगळें आमकां समस्त कुडचडेकाराक आनी कुडचडेकाराच्या ह्या वाठारांतल्या लोकांक खबर आसा. एक असो पोल्युटेड प्रोजेक्ट जो हांगा हाडपाक पळयतात तेन्ना ज्या भागान आमच्या जो प्रोजेक्ट ते हाडटात त्या भागान म्हाका दिसता आमचे कडेन एक 15,000 तरी कोकोनट ट्रीज आसा. आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन्स आसा, कितलेशे मँग्रुव्ज आसा, हे सगळे नश्ट करून हांगासर हे प्रोजेक्ट हाडपाक करतात. आनी एकाच लागून आमी खंय तरी येता त्या 23 तारखेर म्हणल्यार सोमाराक 11 वरांचेर पाटो पणजी जे एनवायरमेंट डिपार्टमेंट जे ऑफिस आहा ते येवन हांगा इन्स्पेक्शन करता, वारावार ते इन्स्पेक्शन करता तेन्ना आमी तेजेर एक मोर्चा हाडपाक थारिल्ले आसा. एक पिसफूल मोर्चा आसतलो. हालीं एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाक एक मेमोरेंडम आमी दितले हे पिसफूल मोर्चांतल्यान दाखोवपाक की बाबा तुमी जो हांगासर तुमी जो हांगा इन्स्पेक्शन करता तें इन्स्पेक्शन खंय तरी एक पंचायती ज्या गांवच्या लोकांक एक अंधारा धरून केल्ले करतात. तशें हांवें की आमी एक कोर्टान धाव घेतलेली हेजे पयलीं एक 11 ऑगस्टाक 2025 एक कोर्टान एनजीटीन ऑर्डर दिल्ली हे एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाक जेन्ना तुमी इन्स्पेक्शन करतले तेन्ना इन्स्पेक्शनाक आमकां असोल्डा पंचायतीक तुमी वांटेकार करचे. जे आमचे पॅटिशनर आशिल्ले जे आमी हे केस फायल केल्ली एनजीटीन तांकांय तुमी इन्फॉर्म करचे. पूण तरी सुद्दां तांकां बायपास करून आयज खंय तरी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा. हांव समस्त कुडचडेकारां आनी कुडचड्याच्या म्हाज्या पुराय भाव भयणाक आनी कुडचडेचे इतर वाठार जे आमचे आसात, जे आमचे सांग्यार आसा, केपें आसा आनी सावड्डे आसा, ह्या पुराय लोकांक हांव एक विनंती करता, नम्रायेची मागणी करता, ह्या पिसफूल मोर्चाक तुमी सहभागी जावचे. फक्त सहभागी इतलेच लोकांक एक आमी मेमोरेंडम दितलो. त्या मेमोरेंडमा आमी एक थ्रू आमचे जो जितले सजेशन आसा, ग्रिवन्सीस आसा, त्या मेमोरेंडमाच्या मार्फत आमी बरयले वयतले. सगळ्यांनी ताका एक हातभार लावचो आनी एक जो पोल्युटेड प्रोजेक्ट आहा ह्या शेळवणच्या आनी ऑर्डरच्या भागांतल्यान एक आमी हद्दपार करया. सगळ्यांनी एकमेव हात लागून आनी हो जो प्रोजेक्ट हांगाचो दिनार ताका कंपनी हाडपाक पळयता तर परतून एकदां आमी ह्या गांवांतलो हद्दपार करतले आनी कुडचडे हे ग्रीन कुडचडे, क्लीन कुडचडे सांबाळटे हे पुराय कुडचडेकार वासिया काम. नमस्कार, आमी कुडचडेच्या असोल्डा ह्या पंचायती वाठारांत आसा, जे होडर वाठार आसा, जे शेळवण वाठार आसा, ह्या वाठारां भितर आयज लोक जे आसा ते पेटोवन उठले आसा. कारण डबल ट्रॅकिंग हो इश्यू आसलोच पयलीं. आतां जर पळय जाल्यार अनलोडिंग अनलोडिंग ह्या कारखान्याली जेटी जी आसा, ज्यो 2-3 जेटी आसा त्यो येवपाची आसा आनी हेजे खातीर जवळ जवळ 50-60 हजार स्क्वेअर मिटर जमीन काबार जावपाचो आसा. जवळ जवळ 15,000 माड जे आसा तेवूय वचपाचे आसा. तशेंच मँग्रुव्ज जी आसा न्हंयचे देडेक, ही न्हंयचे देडेचे मँग्रुव्ज सुद्दां काबार जावपाची परिस्थिती आनी पर्यावरणाच्या दृश्टिकोनांतल्यान गांव काबार जावपाचो. आनीक जेन्ना जे लोडिंग अनलोडिंग येता तें लोडिंग आनी अनलोडिंग कसलें आसतलें हें सुद्दां अजून हे लोकांक अजून पटोवन दिल्लें ना किंवा त्या पद्दतीन हेरिंग जालें ना. म्हणटकीर लोक आयज उठलेले आसा. अशें म्हणटात की लोक उठलेले सगळ्यांचे फुट्टा. आयज सरकार वारंवार जो आसा तो फेलियर जायत गेलो असो अशें लोकांचें म्हणणें आसा.
आनी जर पळयत जाल्यार कुडचडे वाठारांत भितर अशेच अनेक प्रकल्प जे आसा ते लोकांक नासले प्रकल्प कुडचड्यार येता आनी हो सुद्दां जेटी जो आसा किंवा लोडिंग अनलोडिंग जो आसा हो मोठो प्रश्न आसा आनी गांवचो भवितव्याचो प्रश्न आसा हेजे खातीर सगळे यूथ जे आसा आनी सुजाण अशे लोक जे आसा ते आज भायर सरले आपली प्रतिक्रिया ज्यो आसा त्यो प्रतिक्रियाय दिल्ली आसा आमी पळयतात मुकुंद आसतलो जे किंवा सुशांत आसतलो किंवा दत्तराज आसतलो तशेंच आमचे काकोडकर आसतले हे सगळे पेटर्न उठले आसा आनी हेंचे बरोबर लोकूय आज भायर सरलेले आसा गांवान मिटींग जाता आनी फाल्यां जो आसा तो शिस्तबद्ध रित्या मोर्चा जो आसा तो डिपार्टमेंटाचेर व्हरपाचें आसा हांगा लोकांक नाका तेंच हांगा कुडचड्यार कित्याक येता लोकांक नाका सरकार तेंच कित्याक हाडपाक पळयता हे सगळे सरासरी प्रश्न जे आसा ते उपस्थित जाता गोंयाक जर आयज पळयत जाल्यार सगळे लोक रस्त्यार देंवले आसा अशी म्हाका दिसता खंयच्याच सरकारान भितर जालें ना पूण हो सरकार फेलियर हे दाखोवन दिता आनीक ह्या सरकाराची कुकर्म जी आसा ती अशे पद्दतीन भायर सरता आनी आयज संपूर्ण जे आसा कुडचडे वाठारांतले लोक जे आसा जवळ जवळ 2000+ लोक जे आसा ते फाल्यां पणजेचे पाट्यार ह्या डिपार्टमेंटाचे मोर्चाक वचपाचे आसा पुरो तयारी जी आसा ती सगळी चल्लेली आसा आनी गांवांनी गांवांनी मिटींगी ज्यो आसा त्यो सुद्दां चालू आसा म्हणजे लोकांक कोळशाचो एक खंय तरी दुबाव लागता लोडिंग अनलोडिंग हे सगळें रद्द जावपाक जाय अशें लोकांची मागणी आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.